Carmel Kiran, samsarat pargadta, sada devi preran. Jaun kami sampurn holo dila sumyan, tar vavur ya jaun kamche karan. Utranchi up, tatvanchi dhav, pavo kunsha kunsha thar gavan gav. Utranchi up, tatvanchi dhav, pavo kunsha kunsha thar gavan gav. Devik misa hadu desa, hasil jaun tache povitna. Hasil jaun tache povitna. Palo Jesus, Jamogacha, power on a painino. Ami Sumar Vis was 30th Versa, Amcha Jivitachi. आमच्या शिक्षकांक पळोवन आमी जियेता. आमच्या ल्हानपण सुमार 20 आनी सडीत वर्सां आवय बापायचें तोंड पळयलें सड प्रास आवय बापायचें तोंड पळयलें प्रास सड आमी टिचरांचें तोंड पळयता. हर एका दिसांत, हर एका हप्त्यांत, हर एका म्हयन्यांत म्हणल्या परी चड आनी चड टिचर सांगात आमी आसता, शिक्षकां सांगात आसता. आमच्या आवय बापायक आमची साल कशी आनी कितें म्हण कळीत ना जावंक बरो, पूण हर एका टिचरीक हर एक भुरगो कसो, हर एक भुरग्यांक कशें म्हणोन खंडी जावन ती पारकून आसतात. कशें तीं भुरगीं वाडोवन येतात, कशें बरें करूंक तांचें तें बरें मोन आसा, वायट केदळां तांच्या जिवितांत रिगता, कशें तीं कुमो करूंक तयार जातात, थोडे फावटी कशें हिरोगिरी दाखयतात, थोडे फावटी कशें फटी मारूंक फटी मारून कशें दोळे सुकयतात, कशें थोडे फावटी जाय जाय म्हणून मेसवांक पळयतात, हें सगळें टिचर जाणात. घोशा आज काल घरांत आवय बापूय कसो तितली वळख आसची ना भुरग्यांक, कित्याक म्हळ्यार घरा गेल्या उपरांत भुरगीं आवय बापायचें तोंड पळयना, टी वी पळयतात वा मोबायल पळयतात. सो इस्कॉलांत तांकां ऑप्शन ना टिचरीक पळयचें, सो टिचरीक संपूर्ण तरान एका भुरग्या विशयांत कळीत आसता. अशें एक टिचर, एक शिक्षक भुरग्याक एका कुंभारा परी सर्व रितीन आकार दिता, म्हणजे तांचे जिवीत आकार दिता. त्या देखून एक शिक्षक जावचें म्हळ्यार देवाच्या सेवेक गेल्ल्या एका भावाक एका भयणीक कशें एक व्हड मान आसा गी, तितलोच मान आमच्या भारतीय संस्कृतींत आमी एका शिक्षकाक दिता. कित्याक तांणी काम करचें मेशिनां सांगाता न्हय, तांणी काम करचें मनशां सांगाता, भुरग्यांक सांगाता. त्या देखून ह्या समाजांत बरें नागरिकां उदेवणे जें जाल्यार ताच्या फाटल्यान जायतें घाम, जायतो वावट, जायतो वेळ शिक्षकां त्या भुरग्याक पसो दितात. आयच्या दिसा आमी हे देवाचें उतर आत्तां आमी वाचलें लुकासो वांजेल 5 अध्याय, थंयसर जेजू आपल्या शिशांक जायत्यो संगती शिकयता. जेजूक आमी पवित्र पुस्तकांत वाचतना कळटा जेजू दयाळय समेस्त्री, ही वॉज अ कंपॅशनेट टिचर. ताचे थंय दयाळयन दयाळय इतली आसली हर एकल्याक दयाळयन तो स्विकार करतलो आनी दयाळयाची ताची शिकवण आसली. कशें जेजू दयाळयचो शिक्षक जावन आसलो, तशें सर्व शिक्षकांक तसो जेजू एक आदर्श म्हूण येता. टिचरांक कोणेंय जावंक जायना, शिक्षक कोणेंय जावंक जायना, तें एक वोकेशन म्हणयात, एक विंसवण, तशेंच एक मिसांव. कशें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजून पेद्रूक सांगलें तूं जाळ उडय आनी तुका मास्टरी मेळटली. तो जाणा तो म्हणालो हांव सगळी रात हांवें काम केलां, म्हज्या सांगात आसलें जायतें काम केलां, आमकां कांयच मेळूंक ना, जाल्यारय तुज्या उतराचेर आमी तुवें सांगलें बरें करता म्हणटा. आनी केल्या उपरांत ताका कळटा हो सामान्य मनीस न्हय, जेजू कोण म्हणून ताका समजूंक लागता आसतना तो ताचे तावन पयस सरता. त्या वेळार जेजू एक उतर सांगता, त्या वेळार एक जेजू एक उतर पेद्रूक सांगता, तुका हांव मनशांचो पागी करतलो, मनशांचो पागी करतलो.
आनी हें सोमतर जेजू शिक्षकांक सांगता, शिक्षका तुका हांव मनशांचो पागी करतलो. म्हळ्यार तुज्या हातांत जायतीं भुरगीं आसात, जायतीं मनीस आसात, जिवीत आसा, हें तुज्या हातांत आसा. हें तुवें पागोवंक आसा, हें तुवें वागोवंक आसा. आनी हें जावन आसा मिसांव जेजू शिक्षकांक दिवचें, जेजून दिवचें तसलें. आनी हें मिसांव मिसांवा खातीर कोणायकी विंसिना. पेद्रूक तो म्हणटा, पेद्रू तुका हांव मनशान सोपागी करतलो. आनी तशें तुजे बरें आसल्या म्हज्या फाटल्या उदारांक, सगळ्यांक न्हय, थोड्यांक तें विंसलां. ती विंसवण करूंक तांकां एक आदार दिला आनी सर्वेस्पराणी मिसांव जावन तांकां दिला. अशें आसतना आज शिक्षकां पासून तो जेजू कितें सांगूंक आशेता. देवाचे उतर आमकां सांगता मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता सव्या अध्यायांत. जेजून जायत्यांक गोण केलें, बरें बरें करीत तो गेलो. सगळो दीस तसो वावर लोकां सांगात आसलो. आनी ताका पुरो जाता आसतना आपूण एक सुरे सुवातेक वेता म्हणटा आसतना ताचो लोक ताच्या फाटल्यान तो खंयसर वचोंक जाय आसलो थंय पावचे फुडेंसो लोक वचून पावलो. आनी तांकां पळयता आसतना जेजू कितलें बेजार जालें. कित्याक ती शिंपटलेली आसली, तांकां कोणी मार्गदर्शन दिवचें तांच्या लागीं उलोवचें नातलें. देवाचें उतर आयकूंक तांकां मोन आसलें, पूण तांच्या लागीं उलोवचें नातलें. आनी थंयसर बरयलां जेजूचें काळीज मोवाडलें, जेजू बिरमोत्यान भरलो आनी तांच्या लागीं उलोवंक लागलो. ताची पुरासान सगळीं सोडलो, तांच्या लागीं उलोवंक लागलो. कितें उलोवंक लागलो? थंयसर बरयलां ताणें जायत्यो संगती शिकयल्यो. खंयच्यो संगती? मॅथ्स शिकोवना, सायन्स शिकोवना, वा खंयची लँग्वेज शिकोवना. जेजून जिवीत शिकयलें. जिवीत कशें आमी ह्या संवसारांत जिवीत जियोवचें गे म्हूण शिकयलें. आनी ताच्या मुखार आसलो सब्जेक्ट म्हळ्यार जिवीत मात्र, जिवीत हांगाचें, जिवीत सर्गींचें. ताचेहून दुसरें कांय सब्जेक्ट ताच्या नगेर नासले. आनी थंयस जेजू भोव अपुर्बेन मोवाळेन शिकयता. जेजूचें मिसांव आनी शिक्षकाचें मिसांव कितलें एक लक्षलें गे पळया. जेजू रँक होल्डर्सांक सोदून आयिल्लो न्हय, वा पी एच डी केल्ल्यांक सोदून आयिल्लो न्हय, वा येदोळसो युनिवर्सिटींनी शिकयतल्यांक सोदून आयिल्लो न्हय. जेजू जेजू आयिल्लो कोणाक शिकप ना, कोणाक शिकोवंक जायना, कोणाक अस्कत काय आसा, कोणाक खंयच्याच रितीन मुखार वचोंक साथ दिना, अस्कत तीं बोळना तल्लीं, तांचे पसून जेजू आयिल्लो. आनी तांचे सांगता तो जियेलो, तांचे सांगता तो रावलो, तांकां शिकयलें, तांचे सांगता जेवलो. आनी त्या देखून आमी म्हणटा जेजू इमानुएल, देव आमचे सांगता रावलो, मनशा सांगता अस्कत थंय तर रावलो. तो वचोन जेरुसलेम टेंपलांत थंय शिकोवंक वचोंक ना, वा थंयसर आसल्या कोणाय राबी बरी ताचें जिवीत न्हय आसलें. तो आयलो कोणाक जाणवाय नातली, नेणारी कोण आसा तांचे सांगता तो गेलो. आनी आज शिक्षकाचें मिसांव हेंच, कोणाक रँक मेळटा, कोणाक डिस्टिंक्शन मेळटा हें बरां तांकां इल्लेशें सुलभ एक पटी सांगल्यार घेतात मोतीक. पूण बॅक बेंचर्स म्हूण आसात, एका क्लासींत फाटल्या बांकाचे मनीस आसात, एक दोन बांकाचे निमाणे बांकार आसचे, तांकां आटोवंक बारीक कश्ट. टिचरांक तांच्या जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत रँक मेळ्ळ्या भुरग्यांचें कांय नांव उडा आसूं आसनासतना वचोंक पुरो. पूण फाटल्या बांकार आसल्या, भारी जोर आसल्या, फारपोळ आसल्या, कितें सांगले रे आयकनासल्या भुरग्यांचें बिलकूल तांचें नांव खंडीत उडास आसता. आनी हांगासर वतू ना, कितले मुखार आसले फस्ट मुखार सडाव जावन चेडवां सडाव जावन मुखार बसतात. चेडे जाता तितले फाटी बसल्यार बरें म्हण आशयतात. आनी हांव ही तांचो एकलोच फाटींच बसलो, सेमिनारीन फाटींच बसतालो. असल्यां खातीर मिसांव शिक्षकाचें, रँक मेळ्ळ्यां खातीर तांणी कांय तकलीवन खरें जेवणना. तांकां एक पटी सांगलें तीं तांचे इतल्यांक शिकोवन वेतात. जेजूई कोणाक सुकून आयलो, कोण वाटेतान सुकोवन वेतात, जाय जाय म्हणून सुकोवन वेतात, जाय जाय म्हणून फारपळपण करतात, जाय जाय म्हणून उपाद करतात. तसल्यां खातीर जेजू आयिल्लो. तशेंच शिक्षकाचें मिसांव, तितलेंच कश्टाचें तें मिसांव. तें देखून जेजू तांचे थंय रगार जलो ना, तांचे थंय दायळेन भरलो आनी दायळेन ताणें शिकयलें. कितें शिकयलें? चार संगती जेजून दयाळ्यान शिकयल्ल्यो संगती शिक्षकाक ही भोवशा भोव गरजेच्यो. पयल्यान जेजून आपल्या पाटला अवतारांक धैर्य दिलें, आपचे स्टुडंट्साक धैर्य दिलें. आयच्या दिसा शिक्षकांनी भोव प्रमुख जावन एका भुरग्या थंय गरजे जाल्लें काम कितें म्हळ्यार धैर्य दिवचें.
शीस दर्यांत आसले वादळाक संपटले आनी कोण शीस आनी खंय वाटेर आसले एमोसाचे वाटेर आसले तांकां खंय वेचें म्हण कळयतना आसलें सगळें कन्फ्युजन तांच्या जिवितांत तशेंच तो ताका जिवेश मारले उपरांत शीस खंय वेचें कितें करचें म्हण कळयतना आसलें आनी हर एक पावटी तांच्या मुखार जेजू येता आनी म्हणटा भियेनाकात एकच उतर मोस्ट पावरफूल वर्ड इन द बायबल दॅट जीजस सेज डू नॉट बी अफ्रेड भियेनाकात हांव तुमच्या संगात आसा आनी हें उतर हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत भोव गरजेचें हर एकलो स्टुडंट्साक भोव गरजेचें जावं पुरो ते बरें शिकतात वा शिकनात पूण हर एक भुरग्याक एका शिक्षकान हांव आसा तूं मुखार वस भियेनाका हें उतर त्या भुरग्याक कंडी जावन मुखार व्हरूंक शकता आनी तें काम हर एका टिचरीन करजे जाल्लें हांगासर आज काल कितें करता गे म्हळ्यार जायतीं भुरगीं जावं पुरो डिस्टिंक्शन मेळ्ळी वा रँक मेळ्ळी तांकां कॉलेज जावन भायर आयल्या उपरांत तांची वाट क्लियर आसता तांची वाट शीद आसता म्हळ्यार खंयचेंय एक इंजिनियरींग केलें आनी कितें केलें भायर येता आसतना खंयच्या फिल्डाक वचचें म्हूण कळीत आसता आनी त्या रितीन ती प्रयत्न कर मुखार वयतात पूण एवरेज स्टुडंट्स वा शिकोंक जायना तसले कितलें शिकयलें रे मोन दिना तसल्यांक भायर येता आसतना वाट आसचना तांणी खंय वयचें म्हूण कळना कित्याक तांचे लागीं मार्क्स नात डिग्री कश्टांनी मेळ्ळी जावंक पुरो भायर येता आसतना कितें करचें खंय वयचें कोणाचें पांय धरचें खंय काम मेळटा बिलकूल कळीत ना तांणी तांची वाट रचचें पडटा कोणी वाट करून दिवंक जायना तांणी तांची वाट सोदून काडचे आनी असल्या संदर्भार बोळ खंय जावन येता धैर्य खंय जावन येता ते टिचरांनी शाळांत घाल्लें तें बोळ भियेनाका हांव आसा मुखार वस त्या दळांत दिल्लें तें बोळ तांकां मुखार तांची वाट सोदून वचूंक तांकां खंडी जावन आदार जाता कितलेशे जण आज नाटक क्षेत्रांत आसात संगीत क्षेत्रांत आसात आनी दुसऱ्या पाठ्यपुस्तकाच्या भायर कितें एक्टिविटीज आसात तांतूं मुखार गेल्ले नांव गेल्ले जायते भुरगे आसात पूण तांकां इस्कॉलांत कितलो प्रोत्साहन मेळ्ळा म्हणलें सवाल कित्याक तांकां शिकपांत सोडून दुसऱ्यांत कितें इंट्रस्ट आसलें जाल्यार तें सोदून काडचें काम जायत्यांनी करूंक ना असलें काम शिक्षक हातांत जावचें भोव गरज आसा दुसऱ्यान जेजू कोणा एकल्याक वरतो म्हण लेखीन आतलो ताच्या शिसां पैकी ताचे स्टुडंट्स म्हणया ताचे शिस तांकां कोणाय एकल्याक ताणें वयर दवरून बाकीच्यांक निमाणो केल्लें ना दोग जाण आपूण तुज्या उजव्याक बसाचे जाव्याक बसाचे म्हण आयिल्ल्या वेळारय जेजून म्हणलें हें म्हजें काम न्हय हर एकल्यांनी वर्तो जायचे जेजून म्हणलें वर्तो जावची आशा ती पाड न्हय वर्तो हर एकल्यान जायचे पूण सेवे वरवीं जायचे सेवा केल्ले वरवीं कोणी वर्त जाता सोडल्यार खंयच्याय दुसऱ्या वाटेन न्हय म्हणून जेजू आमकां सांगता आनी हें आयच्या दिसा शिक्षकांनी भुरग्यांच्या मतीं घालूंक आसा कोणी एकलो वर्तो न्हय कोणी एकलो वा एकलें सगळ्या क्लासीक तिनसो सोडवण धर न्हय हर एकली भुरगीं एका क्लासींत आसचीं ती हर एकली वर्तींच आनी तांणी प्रयत्न करूंक आसा एकामेकाक सपोर्ट करून एकामेकाक वाडावळीक आदार दिवन तांणी सगळ्यांनी वर्तीं जावंक आसा हें आयच्या शिक्षकांनी त्या भुरग्यांक दिवंक आसा आनी तिसऱ्यान जेजू सगळ्यांची मोनां जिखोंक ताणें शिकयलीं सगळ्यांची मोनां जिखोंक शिकयलीं आज आमच्या भुरग्यांक फकत जाता तितले आमी रियलिटी शोक मुखार वचूंक प्रयत्न करता जाता तितले आमच्या भुरग्यांनी म्युजिकांत तांतूं स्टेज हिरो जायचे म्हूण आशेता स्टेजीर ताणें नांव जोडिचें साधन करचें आशा भोव बरी पूण ताचे सांगता कालतेंपण शिकोवची भोव गरज साधना सांगता कालतेंपण जेजू एक पोटी जेवणाक गेल्ल्या वेळार ताचे शीस आसले थंय सिमांवच्या घरा थंयसर आपल्या स्टुडंट्सांक शिसांक जेजू कितें शिकयता आळे ते पुरो वचोन मुखार मुखार बसले तुमी तशें करचें न्हय तुमी मुखार वचोन बसचें न्ही तुमकां जावं पुरो तुमकां बगता तुमी ग्रेट पूण तुमी फाटीं बसा आनी तो आपयलो मनीस तुमी ताचे गेस्ट वय म्हूण जाल्यार मानाचे म्हूण तो वळखता जाल्यार तूं तुमकां आपयतलो तो जावन आसा वर्तो मान म्हळ्यार तुमी कितलेंय कालें करूंक पुरो भुरग्यांक सांगाचे तुमी कितेंय करता जावं पुरो कितले वर्तें बरें मार्क्स मेळटात आनी कितें करता जावं पुरो पूण फायनली कितें गरज गे म्हळ्यार मनशां थंय कालतेंपण कालतेंपण आसलो मनीस
फकत ट्रॉफी जिंकता मात न्ही, सगळ्यांची मोनां जिंकता, सगळ्यांची काळजां जिंकता. हें आयच्या दिसा भुरग्यांक शिकोवचें भोव गरज. आनी चवथ्यान एक गुरू, एक शिक्षक ताचे विरोध स्टुडंट्सांनी वा विद्यार्थ्यांनी कितेंय वायट केलें जाल्यार खंयचोच गुरू बाकाच ताणें केल्लें म्हजे विरोध केल्ले म्हणून केस घालूंक वचना. घालता गे खंय म्हणणी पळयलें आसा, अनलेस इट इज अ क्रिमिनल इशू, कलें क्रिमिनल कितें आसा जाल्यार एक शिक्षक वचून केस घालूंक पुरो. पूण जनरल रितीन खंयचोच शिक्षक त्या भुरग्यान त्या विद्यार्थीन म्हजे विरोध कितें केला म्हणून बिलकूल वचना. कित्याक गुरू तो गुरू जायचे जाल्यार ताणें बुक्सूंक शिकाचें. कित्याक एक विद्यार्थी चूक करता, एक विद्यार्थी कसलीय चूक करूंक पुरो, इट इज अ प्रोसेस ऑफ लर्नींग, एक प्रक्रिया, शिकची प्रक्रिया. ताणें चूक करनासतना शिकचें, ताणें चूक केली म्हणून ताचेर केस घालूंक जायना, ताका आनी कितें करूंक जायना, मगर ताका ती दोन वचाचें पडटा. आनी जेजूनी हेंच केल्लें, ताचें शिस कितलें म्हणून ताचें आयकतालें. थोडे ताचें आयकून वचून न्हिदले, थोडे आळसायेन भरले, थोड्यांक कांय समजनासलें. जेजूक बेजार जाल्लें सबार भोंवटी. जेजू म्हणटा तुमी कित्याक इतले बिजोडू, कित्याक इतले शेळिल्ले, कित्याक हांवें सांगलें तुमकां समजना, कितले पटी हांवें सांगलां, कित्याक तुमच्या लागीं बवरतना, सासू कणांत इतलो बवरता तुमकां आसलो जाल्यार. जेजूक मस्त पटी बेजार जाल्लें. पूण जुदासाक सयत ताणें शिरा पोंकुना, जुदासाक सयत ताणें उंडो वयनांत बुडोवन दिलो. म्हळ्यार तुवें म्हजें सांगाता म्हजोच म्हण ताणें स्विकार केल्लें. आनी हो गोण शिक्षकां भोव गरज. आज काल आमी थोड्या शिक्षकांक बुडास काडटा जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आमी केल्ल्या चुकीक जायते पटी आमकां मरनासतना वा शिक्षा दिनासतना सोडिल्लें आसा. आनी तें आमकां उडास घेता. आनी तो शेगुणो त्या शिक्षकान शिकयलो तो शेगुणो आमच्या जिवितांत खंयच्या ना खंयच्या रितीन एक प्रभाव घालूंक शकता. आनी अशें सर्व शिक्षकांक जेजूसो एक आदर्श म्हणटा आसतना त्याच जेजू बरी हें एक मिसांव म्हणून हर एका शिक्षकान घेवंक आसा. कोणेंय शिक्षक जावंक जायना म्हळें, विसवण करून कोणी शिक्षक जातात. बेश्टेंच म्हाका कांय काम मेळो ना देखून हांव शिक्षक जाता तितलो सुलभ ना. कित्याक तांतू तितलेंच काम आसा, तितलेंच डॅडिकेशन आसा, तितलोच वावर आसा. त्या देखून विसवण केले उपरांत ते मिसांव म्हण घेजे. आनी ते मिसांव म्हळ्या उपरांत तें दिल्लें जेजू क्रिस्तान. ताणें शिकयल्लें बरी तो कितलो खलतो जावन दयाळेन शिकयलें की त्याच प्रमाणे करचें मिसांव शिक्षकांक आसा. आनी त्या दिशेन आमी तांकां वडिलांनी जायतो सहकार दिजे. आनी सांगता तांचे पसून भुरग्यांक करना मागोवंक शिकाजे. हर एका सांजेच्या मागण्या वेळार एटलिस्ट एक आमच्या बापा आम नमान मरे त्या टिचरां पसून ताणी तांचे पसून आमी वर्तें कितें करूंक जायना. हर एका दिसा एटलिस्ट तांकां बरी भलायकी मेळचे पसून मागल्यार पुरो. आनी अशें करता आसतना आमच्या भुरग्यां थंय शिक्षकां थंय गौरव सोडोवंक आमी प्रयत्न करता. ह्या दिशेन हर एका रितीन आमच्या तावन ह्या शिक्षकांक कितलो सहकार दिवंक जाता तितलो दिवंक आमी प्रयत्न करया. तोच जेजू क्रिस्त सर्व शिक्षकांक सर्व आशिर्वादांनी बरोवन दी, तांचे वावराक फळ दिवं दी म्हण आमी आयच्या दिसा मागया. सावांचेर गाल वळय कुरपेस वेंगे तुजा सदां सांबाळगो गो येशू बालका नमन तुका येशू बालका वंदन तुका सावांचेर गाल वळय कुरपेस वेंगे तुजा सदां सांबाळगो सावांचेर गाल. Why make you taste it?